जेन्ना आमी डिमांड घातलेलो की एक रिजन आसलो की ही कमिटी करून आमी तेजेर इन्वेस्टिगेशन करपाची गरज आसली की खंय डायवर्जन जाला कितें ना हेजी इन्वेस्टिगेशन खूब गरज आसली आनी कंटिन्युअसली जेन्ना कमिटी फॉर्म जाली डिमांड करून फॉर्म जाली तेन्ना कंटिन्युअसली म्हाजी लेटरां गेली हांवें चेअरमॅनाक लेटर घातलें की बाबा आमचे कमिटीचे थ्रू जाता कितें कित्याक पयलूच जी इंट्रोडक्टरी मिटींग आसली ती फर्स्ट मिटींग आसली तेन्ना व्हडलें कांय जावंक ना तेन्ना फक्त सांगलें अशें अशें म्हादयची आसा इतलेंच सांगलें तेज्या फुडें वर्सभर तेंच्यांनी मिटिंगूच घेवंक ना हें सगल्यांक खबर आसा आनी जेन्ना जानेवारीन जेन्ना बोवाळ जालो परत आमी डिमांड केलो की मिटींग जावपाक जाय एसेंब्लीन डिमांड केलो की मिटींग जावपाक जाय तेन्ना जानेवारीच्या 8 तारखेक दुसरी मिटींग जाली ही सेकंड मिटींग आसली आनी त्या मिटिंगेक आमी तांकां इनपुट्स विचारले की कितें जालां एक्झॅक्टली आजचो स्टेटस कितें आसा त्या मिटिंगेक तेंचेर स्टेटस कांय नासलो ते म्हणटा प्रवाह जाले म्हणून आनी तुमी पळयलां आसतलें प्रवाह जेन्ना जाली कमिटी फॉर्म जाली तेन्ना सगल्यांक पेडे खावयले इतले उमेदीन जाले जो BJP पक्ष आसा तो इतलो उमेदीन जालो की आमी म्हादयचो बॅटल जो आसा तो जिखलो पयलूच शिता फुडें मीठ खावप म्हणटा पळय तें त्या दिसा दिसून येयलें आनी आयज आमी पळयता की जेन्ना परत जानेवारी जावन एसेंब्ली जाली एसेंब्लीन परत आमी विचारलें की मिटींग जायना फुडें आमी जो डिमांड जेन्ना जानेवारीन मिटींग जाल्ली तेन्ना आमी डिमांड घातलेलो की आमकां कमिटीक सायड इन्स्पेक्शन जाय जॉयंट इन्स्पेक्शन थंय वचून पळोवपाक जाय की एक्झॅक्टली जाला कितें की कमिटी आमी फॉर्म बेश्टी हांगा बटाटे खावपाक जावं हांगा च्या घेवपाक लागून कमिटी फॉर्म करूं ना हांगा कमिटीक आमी येता आमचो टायम काडून आमी येता मुद्दम हांगा आयकोपाक जाणून घेवपाक लागून की ते एडवोकेट तुमी सुप्रीम कोर्टान घातला म्हणटा जे WIDचे ऑफिशियल्स आसा ते सांगता आपणाचें कितें सो जें आसा तें आमी कळपाक लागून एक्झॅक्ट कितें चल्लां तें बट जेन्ना 8 तारखेचो जी जानेवारीच्या 8 तारखेक जी मिटींग जाल्ली तितून डिमांड क्लियर आसलो आमी सगल्यांनी डिमांड घातलेलो आनी ती मिनिट्स ऑफ मिटिंगानूय आसा की इन्स्पेक्शन सायड इन्स्पेक्शन त्या कल्सा बांदोरा प्रोजेक्टाचेर सायड इन्स्पेक्शन जावपाक जाय आमी पळोवपाक जाय वचोन एक्झॅक्ट जालां कितें तें ना की प्रवाहूच वयतले आनी ते सांगतले आनी डायरेक्शन दितले अशें जावपाक जायना सो आमी तो डिमांड जो आसलो तो फॉर्वर्ड केल्लो तो डिमांड फुडें घातलो म्हणटा तेंच्यांनी ते सायडीन म्हटल्यार कर्नाटकाच्या चीफ मिनिस्टराक तो डिमांड धाडलो म्हणटा पण तेजी कांय रिप्लाय येवंक ना म्हणटा म्हटल्यार आतां म्हाका खबर ना की सरकार जो डबल इंजीन सरकार म्हणटा गोंयांनी BJP सेंटराकूय BJP इतलो सरकार आसून बसून थंय भिवून फाटीं रावता आनी तो फुडें कांयच करिना आयचे मिटिंगेचे शॉर्ट सुद्दां आयचे मिटिंगेक परत आमी विचारलें की जालां कितें कित्याक तुमी परत मिटिंगे आपयना 7-8 म्हयन्यांनी मिटींग आपयली आतां ऑक्टोबर जालो जानेवारी टू ऑक्टोबर 10 म्हयने जाले 10 म्हयन्यांनी तुमी मिटींग आपयली ओके 10 म्हयन्यांनी मिटींग आपोवन तुमी केलां कितें हें तांकां प्रश्न विचारलो तेन्ना तेंचे कडेन उत्तर हें आसा की आमचे कडेन कांय ना आमी सबज्युडीस मॅटर आसा सबज्युडीस तो एडवोकेट सुप्रीम कोर्टाक तांकां करोडांनी पयसो फी आमी दिता ते म्हणटा सबज्युडीस आसा दुसरे WIDचे ऑफिशियल म्हणटा सबज्युडीस आसा तिसरो चीफ सेक्रेटरी म्हणटा जो WID सेक्रेटरी आसा तो म्हणटा सबज्युडीस आसा आनी चेअरमॅनूय म्हणटा सबज्युडीस आसा अरे नाल्यार कमिटी कित्याक आसा सबज्युडीस म्हणून थंय ते डायवर्ट करीत रावले तुमी पळयलां आसतलें लास्ट टायम तेंच्यांनी ऑलरेडी स्टुडंटान रिपोर्ट केल्लो बाकीचे जे सोशल वर्कर आसा तेंच्यांनी रिपोर्ट केल्लो त्या टायमार तेंच्यांनी पळयलां की ऑलरेडी डायवर्जन जालां थंय ऑलरेडी कन्स्ट्रक्शन जालां आनी हो आमचें म्हणटा की थंय वचपाक मेळना थंय हें करपाक मेळना आनी आयज डिसिजन घेतला सुप्रीम कोर्टान अपील करतले सो आतां हितून अशें कळोन येता की हो जो सरकार जो आसा सरकार सामको तेंचें एडमिनिस्ट्रेशन टोटल कॉलॅप्स म्हटल्यार 10 म्हयन्यांनी तांकां याद येता की आतां काय जावपाचें ना आतां आमी सुप्रीम कोर्टान या 10 म्हयने लागता आनी तेंय बीन आतां 25 तारखेक म्हणटा 25 तारखेक जेन्ना ओपन जातले कोर्ट तेन्ना घालतले म्हणटा म्हटल्यार हें चल्लां कितें हितून इतलेंच कळटा की सरकार सिरियस ना सरकाराक फक्त आतां हें चल्लां पळय आतां सगळें खतखतें चल्लां पळय हे खतखत्यानूच बिजी आसा म्हादय जो आपणाची आवय म्हणटा हे आवयक लागून वाचोवपाक लागून जे फास्ट फॉवर्ड स्टेप्स घेवपाक जाय हे स्टेप्स आतां तरी आमकां मात्तूय दिसून येना आनी आयचे मिटिंगेन तरी प्रूव केलें तेन्ना हांवें आनी एक विचारलें की जी प्रवाह आसा प्रवाह कमिटी फॉर्म केल्या हेजो हें कितें आसा म्हटल्यार तेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी कितें आसा म्हाका चेअरमॅना कडेन उत्तर अशें येता की तेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी एनफोर्समेंट म्हणटा ते आतां एनफोर्समेंटूच रिस्पॉन्सिबिलिटी तेच्या फुडें कांय ना म्हटल्यार आमी आतां हांगा येवपाचें च्या घेवपाची थंय कितें चिवडा कितें दिता तो खावपाचो जावं बटाटे वॉटेवर कितें दिता तें खावपाचें आनी बरें तुमकां प्रेस बायट दिवपाचें परत घरा वचपाचें आनी गोंयकारांक जें आसा हो सरकार असो आसा की गोंयकारांक तुमी सुशेगाद रावा थंय उदक डायवर्ट जावनी आनी आमी आनी एक पादेशेर जावन आमी मरोनी गोंयकारांनी मरोनी
कित्याक जेन्ना आमी पळयताले एलक्यू घातलेले आमी पळयलां की कितलेशे गांवांनी 89 गांवांनी विलेजीन जे एलक्यून आमकां येयला रिप्लाय 89 विलेजींनी वॉटर शॉर्टफॉल आसा हो PWDचो रिप्लाय जो आतां DDW जाला म्हणल्यार तुमी चिंतूंक शकता की गोंयांत इतलो शॉर्टफॉल आसा आनी सरकार सिरियस मात्तूय ना म्हादय डायवर्ट जाता डायवर्ट जावनी दुसरे तुमी पळयता आसतले महाराष्ट्राचे जावं जे कंडक्टर ते बसून आयज ओपोज करता ते म्हणटात हें आमकां डायवर्जन नाका म्हणून कित्याक तांकां खबर आसा म्हादयचो कितलो इम्पॉर्टन्स आसा सरकारान अजून पर्यंत तांकां अप्रोच जावंक ना जावं तेंचे कोण आसा तेंचो जो टीम केल्ली आसा तांकां अप्रोच जावन तेंचे कडल्यान तेंचो पॉयंट ऑफ व्यू कितें आसा तो अंडरस्टँड जावंक ना जावं कमिटीक हांवें आनीक तांकां सांगलें की आमी वचून अप्रोच जावपाची गरज आसा की सगळे सायडीच्यान आमीय पळोवपाक जाय की तेंचोय व्यू पॉयंट कितें आसा तेंचोय समज आमकां तेंको मेळटा सगळे मेळून फायट करूं शकता पूण अशें कांयच चलना हांगा सिरियसनस म्हणटा ती मात्तूय दिसूंक येवना ते फक्त म्हणटा सबज्युडीस आतां ही मिटींग जी आसली फक्त सबज्युडीस सांगपाक ते आमकां म्हाका दिसता वॉट्सॅपार पासून घातलेलें न्हू नाल्यार ते जातले आसले नाल्यार एक मेल धाडलेली आमकां नाल्यार ते जातले आसले हांगा आपोवपाची गरज नासली हें नेमसेक आयज मिटींग घेतल्या नांवा पुरती मिटींग आसा आनी ते एडवोकेट आसा ते एडवोकेट फक्त सांगता कितें सबज्युडीस मॅटर आसा आमी डेट घेता तारीख पे तारीख आतां ही केन्ना तारीख मेळटली म्हाका तरी खबर ना तुमी तारीख खंयची सुप्रीम कोर्टाची तारीख ज्यो आसा जावं खंयच्या कोर्टाची त्यो तारख्यो केन्ना मेळटा तें म्हाका खबर ना सो हें डबल इंजीन सरकार BJPचें सरकार हेंचें एडमिनिस्ट्रेशन हें टोटल कॉलेप्स जाला आनी तेंचे कडेन तो गुगल इमेजीस पासून तेंचे कडेन ना आमी तांकां विचारले गुगल इमेजीस तुमी जो गुगल अर्थाचे थ्रू तुमी इमेज काडपाक हे सादो कोणी काडपाक शकता डिपार्टमेंटान त्यो इमेजीस धाडून आमकां दाखोवंक जाल्ल्यो आयज थंय स्क्रीन आसली ते स्क्रिनीर दाखोवंक जाल्ल्यो मात त्यो दाखोवंक ना सो हितून कळटा की आमच्या सरकाराक ते करपाचें ना तांकां पॉलिटिक्स घेवपाचें आसा हे फुडें धुकलुपाचें आसा आनी म्हादय डायवर्ट जातना म्हादय डायवर्ट जावनी हें आयज हें चल्लां आनी ही मिटींग जी आसली ही नेमसेक मिटींग जाल्ली आसा नथिंग हॅज बीन डिस्कस ओनली खाली चाय पे चर्चा न्हू ही चाय बेश्टी टायमपास लोकांक चाय पिवपाचें धाडपाचें हांगा फक्त डिस्कशन इतलेंच जालां की सबज्युडीस मॅटर आसा सबज्युडीसाक लागून आमी सुप्रीम कोर्टान डेट घेतले आतां प्रत्येक मिटिंगाक ते एकूच सांगता आमी डेट घेतले आतां कसली डेट ती तुमी चिंता मातशी कसली डेट ती परत कोर्टान कसले अपील करून ती ही कोर्टान अपील करपाची एकूच आसा पळय आतां इतली सादी गजाल डबल इंजीन सरकार कितलो फेल तो तुमकां सांगता ही कोर्टान डेट तारीख कसली घेता की आमकां इन्स्पेक्शन करपाक दिवचें म्हणून आयज म्हादय आमच्या गोंयांत येता आनी थंय वचोन आमकां कोर्टान म्हणल्यार आमकां डायरेक्शन कोर्टा कडेन मागपाक पडटा हांगा थंय नरेंद्र मोदी प्रायम मिनिस्टर आसा थंय अमित शाह आसा तो थंय वचून भाशणां दिता तांकां वचून सांगपाक गरज ना हांवें तेंच सांगलें की तुमी तांकां सांगा मरे म्हणून तुमकां प्रोटेक्शन आमकां प्रोटेक्शन दिवपाक जाय नाल्यार सेंट्रल गव्हर्मेंटाचें प्रोटेक्शन दिवन या आमी येता म्हणून सांगलें बट ते म्हणटा तांकां कितें सांगपाचें आमी सुप्रीम कोर्टान या आनी सुप्रीम कोर्टान भायर घातल्या थंय आमकां इन्स्पेक्शन केन्नाच करपाक मेळची ना ही रियलिटी आसा सो अशें आसा की डबल इंजीन नेमसेक हांगा ते पयले इंजीन म्हाका दिसता इनडायरेक्टली थंय सपोर्ट करता काय कोण जाणा कित्याक तुमी वचोन थंय अप्रोच जावन तांकां एटलिस्ट विचारा तरी न्हू बाबा आमी कितें करतले आमकां हांगा इन्स्पेक्शन करपा अरे सादी आतां कमिटीक तुमी वचपाक दिवंक शकना थंय म्हणटा ऑफिसरांक धाडपाचें अरे ऑफिसरांक धाडूं कितें फाल्यां ऑफिसर मॅच फिक्सिंग केलें जाल्यार जसो NIAचो ऑफिसरांनी मॅच फिक्सिंग केली आनी NIAन रिपोर्ट बरोवन दिली नाल्यार सेम थींग थंय जातलें थंय हे ऑफिसर कोण भायले आसा तांकां थंय खंयच्यान भायल्यान धरतले दिल्लीच्यान धरतले आनी खंयच्यान धरतले आनी तांकां जाय थंय सेटींग करतले आमी कशें सांगूं शकता ताका लागून आमी जे रिप्रेझेंटेटीव आसा लोकांक आमकां आवाज आमी उलोवंक शकता लोकां कडेन आनी लोक आमकां सांगता बाबा हेजी गरज आसा सो आमी रिप्रेझेंटेटीव थंय वचपाक जाय सो हेका लागून आयज आमकां सुप्रीम कोर्टान वचचें पडटा आनी थंय आनीक करोडांनी पयशे मोडचे पडटले थंय कितें निकाल येता तो खबर ना पूण करोडांनी पयसो गोंयकारांचो वयतलो सामान्य गोंयकारांचो वयतलो थँक्यू